नमस्कार. तुमकां येदोळूच खबर असले प्रकार कॉमेडी कंपनी क्रिएशन्स बोंदेरा काल माय डियर फादर फिल्म येदोळूच तयार जावन आसा. जायत्या लोकांनी उर्बेन राखून रावचे बरी केल्ली ही मुवी ह्याच सप्टेंबराच्या 24 तारखेर रिलीज जातली. तुमच्या लागशिल्ल्या थिएटरांनी तुमकां ती पळोवंक मेळटली. फादर ही काणी कशी, हें नांव कित्याक आयलें, फादर चलोवन आयली वाट तुमचे मुखार दवरूंक आशेता. सुरू जाला नाटक जिविताचो, विचित्र खेळ हो गुंड्यांचो. चडणी देवणी फोडणी धावणी, समजना गुटकी ते रचनेचो. सुरू जाला नाटक जिविताचो, विचित्र खेळ हो गुंड्यांचो. चडणी देवणी फोडणी धावणी, समजना गुटकी ते रचनेचो. कोंबे आट म्हणली शॉर्ट मुवी आयल्या उपरांत ताचे रेस्पॉन्स पळयल्या उपरांत आमकां एक उर्बा आसली आमचें एक फीचर फिल्म जायचे म्हणून. ताचे उपरांत जायत्या जाणांनी युट्यूबार ही मुवी पळयल्या उपरांत विचारलें आसा तुमी अर्दीच मुवी दाखयल्या, पुर्ती केदाळां दाखयतात, हाचें पार्ट 2 केदाळां येता म्हणून. पूण ती काणी तितलीच आसली, आमी तितल्यार रावयल्ली, ती काणी थंय संपल्या. पूण लोकांच्या उर्बेक लागून आमची उर्बा वाडताना अस्मिताय म्हणली मुवी आयली आनी त्या फिल्माचें प्रमोशन वर्क कितें आसलें, पब्लिसिटी कितें आसली ती कॉमेडी कंपनीच्या माथ्यार पडली आनी ती यशस्वी रितीन आमी संपयली सयत आनी 100 दीस ती मुवी थिएटरांत रावचें काम आमी केल्लें आसा. आनी हो वावर चलता चलता ह्या वावरा फाटल्यान हांव रवीन मार्टिस आनी मारिया जॉयस चड मेतेर आसले हांव. आनी त्या वेळार आमच्या तेगा मदें एक चिंता पायिल्लें आमची एक मुवी करया म्हणून. त्या वेळार बजेटय नासली आमच्या लागीं, आतांय ना न्ही सांगायचें जाल्यार आतांय आमच्या फिल्माक प्रोड्युसर म्हणलो ना. पूण एक आशा आसली एक फिल्म जायची म्हणून. ह्या फाटल्यान काणयेच्या सोदनेर पडलें हांव. काणयेच्या सोदनेर पडता पडता आसतना रवीन मार्टिसान ताचे थोडे इनपुट्स दिले, ताच्यो थोड्यो गजाली, थोडे जिवंत पात्र जे कितें नीज पात्र ह्या समाजांत आसले, आमच्या सुत्तरांत आसले ते थोडे पात्र हाडून ह्या फिल्मांत आमी रिगयले. थोडे पात्र रवीन मार्टिसान रचले, थोडे पात्र हांवें रचले. अशें सांगाता मेळोन दोगांयनी सांगाता मेळोन एक काणी रचली. पूण ही काणी रचली 10 दिसांनी, 1 म्हयन्यान, 2 म्हयन्यांनी न्ही, बरोबर 10 म्हयने ही काणी आमी चर्चेर दवरली. हांव आनी रवीन मार्टिस हर एक दीस म्हणले बरी चर्चेर पडटलें, हें तशें करया, तें अशें करया, तें तो पात्र हांगा हाडया, हो पात्र तसो करया. पूण आमी फिल्माक नांव दवरूं नातलें. त्या मदें आमी नांवाच्या सुद्नेर पडल्या. जायतीं नांवां आशार पाशार जालीं आमच्या मदें, आमच्या ग्रुपार जायतीं नांवां हांवें तोडीन दिलीं, रविनान तोडीन दिलीं, मारियान तोडीन दिलीं. पूण खंयची पसंदीची म्हणून नातलीं. त्या आयडियान रवीन मार्टिसान एक फादर म्हणलें एक टायटल वॉट्सअप ग्रुपार घालें आमच्या. ताचे उपरांत इल्ल्या वेळान माय डियर फादर म्हणून घालून एक इमोजी धाडली. म्हळ्यार एक दोळो दांपून जीब भायर घालून करून एक इमोजी आसता ती. म्हळ्यार तो त्या टायटलान सिरियस नातलो. पूण म्हाका खंयी तें टायटल बरें लागलें, माय डियर फादर. खंयी इल्लेशें डिफरंट आयकता म्हणटाना हांवें म्हळें रविनाक हें टायटल बरें आसा, हें वापरया म्हणून. केदाळ आमी माय डियर फादर म्हळ्यार टायटलाक फिक्स जाल्या. थंयतावन खाणयेक दुसऱ्यो गुंड्यो सुरू जाल्यो. कित्याक म्हळ्यार आवयांचेर, आवयच्या सेंटिमेंटाचेर जायतीं फिल्मां आयल्यांत हाचे पयलें, आवयक प्रधान पात्र दवरून. पूण बापायच्या काणयेची फिल्मां मस्त उणी आयल्यांत, मस्त उणी. तांतल्या तातूंत कोंकणीन मस्त उणी. तशें आसतना हांगा एक पात्र, प्रमुख पात्र आमी एका स्त्रियेक म्हूण दवरलो आसलो, एका आवयक दवरलो. आनी तो पात्र त्या दिसांतावन आमी बापायक कन्वर्ट केलो, तो पात्र दादल्याक दिवन. थंयतावन विशेश गुंडी आमच्या फिल्माक मेळ्ळी. केदाळ माय डियर फादर म्हणलें टायटल फिक्स जालें. थंय ह्या फिल्मांत एक पाद्रा बी आसा जे, ताचे सांगाता दुसरे बापय आसा जे. म्हणल्यार एका चिंतपान रवीन मार्टिसान एक याजक आसलो, एक कापुचीन याजक, एक विशेष याजक म्हण येता. त्या याजकाचो पात्र आसा तसो आमी हांगा हाडून ह्या फिल्मांत रिगयलो.
आनी पाद्र्या म्हणले तक्षण आमच्या मतींत येवची गजाल कितें म्हळ्यार पाद्र्या म्हळ्यार मीस पेटयता, दैवीक संगती उलयता, शिक्षण संस्थे चलयता, गंभीर याजक म्हणून. पूण हांगा तुमकां पळोवंक मेळचो याजक कसो दुसऱ्या कालेतीचो, संपूर्ण वेगळ्या रितीचो याजक ह्या फिल्मांत तुमकां पळोवंक मेळटा. अशें आसतना काणी आमी जरयली 10 म्हयने पर्यंत आमी स्क्रिप्ट म्हणलो केल्लो ना. 10 म्हयने पर्यंत आमी डिस्कशनर्च ही काणी सगळी आमच्या तकलेर बसयली आनी 10 म्हयन्या उपरांत आमी एक ऑफिस सोदून, कुलशेखरांत ऑफिस सोदून त्या ऑफिसांत बसून स्क्रिप्ट बरोवंक सुरू केलो. एका गोश्टील्यान हांवें बरोवन दिवचो एक सीन, एका गोश्टील्यान आमच्या मारियान टायपींग करून दिवचो. अशें एक 6-8 दिसांनी हो स्क्रिप्ट आमी संपूर्ण टायपींग करून ताचें प्रिंट आवट काडून ताच्या उपरांत तातूंत कितें करेक्शन आसा, खंयचें काडूंक आसा, खंयचें कुडसूंक आसा, खंयचे अतिरेक भोगता, त्यो पुरो गजाली 3 फावटी आमी तो स्क्रिप्ट रायट करून एका निर्दिश्ट एका कृतयेक हाडून रावयलो. एक आशा आसली कितें म्हळ्यार कोंब्याट शॉर्ट मुवी कितें काडल्या त्याच पंगडाक घेवन ही मुवी काडिजे म्हणून. तशें आसतना डेन्नूक हांवें डेनल जेसन आमच्या डॉल्लाबाचो पूत ताका पयलेंच सांगलें डेन्नू अशी काणी करनासा आनी DOP तुवेंच करिजे म्हणून. स्क्रिप्ट सगळो जाल्या उपरांत डेन्नूक आपोवन काणी सांगली. डेन्नूक काणी पसंद जाली. ताणें एक गुंडी सोडीत दिली आमकां. अशें केल्यार बरें नेल्लो म्हणलो. कशें म्हळ्यार ही काणी आमी एक 25-30 वर्सांक फाटीं व्हरया. आमकांय उर्बा सोडली जायत म्हळें. थंय आमी कश्टार पडल्या. 25-30 वर्सां आदलें नेसाण, त्या काळाचीं वेहिकलां, त्या काळाचे काळें लोकेशन्स ते आमकां इल्लेशे कालें कश्टार पडचे तसले दीस आयले. कित्याक म्हळ्यार त्या सोदनेक आमी पडटाना आमकां त्यो गजाली कळ्ळ्यो. ती गजाल हांव तुमकां उपरांत सांगतां. एक मात्र आमी खडाखंडीत सांगूंक आशेता कितें म्हळ्यार सगळे फिल्म तुमकां एक 2.5 वरांचें फिल्म एका हळ्ळेच्या वातावरणांत बसून सगळ्या 5व्या धर्तेचो अनुभव जोडून तुमी बिलकूल भायर येतल्यात. कित्याक म्हळ्यार ह्या फिल्मांत व्हड रस्ते नात, व्हडलीं वेहिकलां नात. कांय 25-30 वर्सां आदल्या काळाची थोडी वेहिकलां अप्रूप थोडे कडेन पळोवंक मेळटात. सोडल्यार त्या फिल्माक आमी वापरलें कॉस्ट्यूम डेनिस मोंतेरो आमचो आमिगो टेलर्स ताणें मस्त वावर केल्लो आसा कॉस्ट्यूम डिजायना विशयांत. जायत्यांक आमी जावन दिल्लें आसा आनी थोड्या कलाकारांनी तांणीच कॉस्ट्यूम अरेंज केल्लें आसा. तशें म्हणटाना एक संपूर्ण एक थोड्या वर्सांच्या फाटीं वचून तुमी ती काणी अनुभव करून असो एक संदर्भ तुमकां खंडीत जावन आमी वदक सुद्दां दितेल्या. अशें आसतना स्क्रिप्टाच्या वयर आनीक थोडी डिस्कशनां जालीं. डेन्नो आयलो ताचे उपरांत थोड्या लागीं आमी काणी डिस्कशन करतना सगळ्यांक ही काणी रुचली आनी अख्रेक स्क्रिप्ट व्हरून हांवें एका पाद्र्याबाच्या मेजार दवरलो. फादर हो स्क्रिप्ट तुमी वाचिजे आनी तुमचे अभिप्राय सांगाजे म्हणून. फादर चलोवन आयिल्ली वाट आयच्या दिसाक हांगासर रावयता. मुखल्या एपिसोडांत तुमकां आनीक जायत्यो गजाली जावंक पुरो आमचें शुटींग एक्सपिरियन्स, शुटिंगांत घडिल्ल्यो थोड्यो गजाली, आमी आयिल्ले कश्ट, ह्यो पुरो गजाली तुमचे मुखार नेक्स्ट एपिसोडांत दवरता. सुरू जाला नाटक जिविताचो, विचित्र खेळ हो गुंड्यांचो. चढणी देवणी फोडणी धावणी, समजाना गुटकी ते रचनेचो. सुरू जाला नाटक जिविताचो, विचित्र